एके वटेन मेघा प्रकल्पांक विरोध जायत आसा जाल्यार दुसरे वटेन मेघा प्रकल्पाच्या नांवान झाडां कापपाचो नेट पळोवपाक मेळटा। दावंड्या येवपी मेघा प्रकल्पाच्या विरोधात आता थळावे मुखार आयल्यात। ह्या बेकायदेशीर कामांचो निषेध तांणी केला। सुमार 64 झाडां तोडपाचे आशिल्ले खंय थळाव्यांनी सध्या काम आडायले। मजगती थळावो आमदार गोय सांबाळपाची घोषणा करता, पूण पयलीं तुजो वाडो सांबाळ अशें म्हणत थळाव्यांनी पोटतिडक लेगीत उक्तायली। आज आमी हिंगा धोंडीकार एकठांय जाले। हे आनीक प्रॉपर्टींकू आनी कन्स्ट्रक्शन कितें तरी आहा ते आमकां अजून खबर ना। हिंग सकाळ येयल्यारू माड कातोताय। माड कातरपाक कोण परमिशन दिल काय म्हणून विचारल्यारू तेणें परमिशन दाखयला की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तांकां 35 माड कातरू परमिशन दिलो आहा। ते परमिशन तेम कितकोन दिला कित्या दिला ते आमकां कांय खबर ना। हिंग कितें येवपा आहा तेंय आमकां कांय खबर ना। हिंग सद्या एक्सेस ना। एक रस्तो तेमी शेत पुरोवन हिंगा रस्तो केलो आहा, तो रस्त्याची ऑलरेडी केस चालू आहा की तो इलिगल म्हणून। आनी आतां आमकां खबर ना हिंग कितें येवपा आहा ते। जेन्ना हांगा एक प्रोजेक्ट येता दवंडे हांगा अंबाजी बिहायंड प्रेझेंटेशन स्कूल आनी तेन्ना ते प्रोजेक्ट येता ते हांवें तो रस्तो बंद केल्लो कित्याक ते प्रोजेक्टा रस्तो ना, खंयच्यानूय रस्तो ना। आनी आमच्या शेतांतल्यान तांणी इल्लीगल रस्तो बांदला जेईगे, पूण ते कोण ते दाखयना, कोणें बांदला ते म्हाका कांय खबर ना आनी आमकां कांय एप्रोच जाली ना ते। आनी तो रस्तो इल्लीगल आनी म्हणजे शेताचो एक 1000 हे आसा, शेताचो कुडको आसा। एक मेगा प्रोजेक्टाक लागून आमी सगळीं दवंडेकार झगडटात आनी त्या प्रोजेक्टा वयर आमी जायते इलिगॅलिटीज चोयल्याय। आनीक आतां प्रेझेंट आयच्या दिसाक दवंड्याक आनी एक दुसरो प्रोजेक्ट येता। आमकां सडनली सकाळीं कळ्ळां माड बी जायते कातोल्यात, म्हणटकूच हे सगळे इलिगल इतले चलता आसतना मेन म्हणटा ते इलिगली हिंगा एक्सेस ना। रोड म्हणटा तो मातसो ना। 5-6 जाण शेतकार लागताय। हे 5 शेतकारांनी ह्यो रोड जेन्ना तेणी स्टार्ट केलो तेन्ना तेजेर ऑब्जेक्शन घायलोय। आनीक आज इतले चलता आसतना आमचे लोकल MLA कितें पळयता म्हणून आमकां कांय समजना। फाटीं एक बायट आयलो लोकल MLAचो, एक पेट्रोल पंप हुंच्यान पास जातालो। तो पेट्रोल पंप ताका STPDल्यान कोण येयल हूंय सडनली हो एक मनशाचेर ट्रान्सफर कोत्ताय म्हणून। पयलो एक मेगा प्रोजेक्ट आमी ताका विचारलो तेन्ना तेणें आमकां जबाब दिलो आमकां कांयच खबर ना। खंयचोय प्रोजेक्ट तेगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पास जाताना आज हांव ताका सांगता ताका फायल गेले शिवाय केन्नाच एप्रूव जायना। आज दुसरो प्रोजेक्ट आसा तो आमी सगळो लोक एकठांय जावन बॉम्ब मारतात आनीक ही फायल तेज बरें गेल्या हें कन्फर्म आहा। तो सगळो आपुणूच शाणो म्हूण ही फायल तेज बरें गेल्या आनी एप्रूव जाल्या। आनी आज फॉरेस्टाचें म्हाका जायतें पडटा। एक प्रॉपर्टी फुल्ली डेव्हलप जाली उपरांत प्रॉपर्टीचे आख्खेच कन्स्ट्रक्शन लायसन आनी सगळे अटॅच केल्या उपरांत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जी कन्स्ट्रक्शनाक झाडां लागतात ती कातरूंक लायसन दिता। आज 64 सुमार हिंगा झाडां कातरूंक एप्रोच जाल्ले, तोडबो कातोले आनी आमी ताका आतां आडायले। सो आज एकूच हांव म्हणूंक सोदतां ज्युडिशरी म्हणटा ती इंडियेची आनी तशीच गोंयची प्रत्येक एक MLAच्या हातीन आहा। लॉ एंड ऑर्डर म्हणटाय ते आनी नाच ते आपणा हातीन दवरताय आनी वच फुडें म्हणटाय। आज हें घडलां देखून हे आमकां खोटा बुकेचेर आय आम आतां 2 वर जाले। सो आतां आमी हिंगा स्टॉप केला आनी आमी हेजे फुडें आनीकूय 2 प्रोजेक्ट येवपाय ऑल ओवर टोटल 4 आमी सगळ्या प्रोजेक्टाचेर आमचे ऑब्जेक्शन हाडटले। म्हाका इतले हुशालकाय भोगोता हो फातोड्डा MLA तो आख्या गोंया भोंवन सांगो सोदिता आपण गोंयकार आनी गोंयकारपण म्हूण सांगो सोदिता न्हू, गोंय सांबाळटो म्हूण। अरे तूं गोंय सांबाळटो जाल्यार पयलीं तुगे वाड सांबाळ। वाड्या उपरांत तूं हूंय वचपाय थिंग वच आनी सांबाळ। तूं फकत लोकां हेंच मोंडल म्हूण दाखय नाका। तो एक प्रोजेक्ट हाडायताय थिंगा ते काडोवपा लागले 3 म्हयने जाताय थिंगाय कितें काय म्हळ्यार तो आजून बंद जायनासतना सेकंड प्रोजेक्ट स्टार्ट करपाक लागले। हां मातशें तेका अक्कल ना तुका। तूं म्हणटा आपूण आख्खें गोंय सांबाळटो म्हूण आख्खे CM जाल्यार फकत तूं घरा मुखल्या तुका सांबाळपाक ना तूं आनी गोंय कितें सांबाळटो रे। समज तुका हितू गोंयच पळो आहा जाल्यार पयलो प्रोजेक्ट दवंड्या प्रोजेक्ट आयलो तो 300 GHD बिल्डर जालो तो पयलीं स्क्रॅप कर आनी लोकांक दाखय बाबा कोण स्क्रॅप केलो म्हूण। फकत त्या व्हिडियोचेर
सांगिल्लें आपण हें केलें तें केलें म्हण तेसो आम घेवन बसपा न्हय हिंगा आम दोंड्या लोक मातशे तरी हुशार काय म्हण त्या कळटा तुका गोडे तुका आख्या गोंया कोडे दिसत आसतले लोक आयकोत म्हूण आम आयकपा न्हय हें तुगे बंडलां तुका समज दिसता बाबा हो रे आपण दोंडेकार म्हण न्हू जाल्यार प्रोजेक्ट तुवें गायले न्हू जाल्यार हे स्क्रॅप करून दाखय आमकां तेजो आम मानतले बाबा तूं खरें दोंडेकार म्हूण सगळे म्हाका खबर आसचे अशें ना पूण माड मार नाकात तुमी आमकां सांगात आमी उखलून बऱ्या जाग्यार प्लांट करतले अशें उतर थळाव्या आमदारान दिला आयकात ताका माड म्हणटा तो अजून बीजेपी तण कशें ट्रीट करता प्रोजेक्ट प्रोपोनंट कोण कितें म्हाका कांय खबर ना आनी केन्ना तांणी एप्रूव केला तो आनी जे भशेन हांगा चलता ताजेर तूं कळटलें सगळें म्हाका खबर आसचें म्हणून ना आतां माड कोणें मारचो न्ही जाता जाल्यार तो माड ट्रान्सप्लांट करचो आनी हो पावस पडटा तातूंत तो जितो उरूंक शकता आमी एक्चुली माड ट्रान्सप्लांट करपाक भरमसाट पयशे मोडटात आमी जो कोकोनट एव्हेन्यू करता ते फुल्ली ग्रोन कोकोनट ट्रीज हाडून आमी ट्रान्सप्लांट करतात थोडे उरतात थोडे मरतात पुणून एटेम्प्ट करपाक जाय हांव मागता सगळ्या कडेन चड करून फातोड्डेकारा कडेन कोणाकूय माड मारूंक जाय अनलेस तो माड सामको तिरकट जाला आनी तुजी तकलेर पडपाचो आहा जाल्यार तो सोडून माड मारूं नाकात तुमी आमकां सांगात आमी तो माड उखलून व्हरून खंय बरे जाग्यार आमी तो प्लांट करतात दुसरें असले प्रोजेक्ट जे कोणाक कळनासतना येता हाका हांव लेटर बरयतलो म्युनिसिपालिटीकूय सांगतलो SPDAकूय सांगतलो की ह्या गोंयांत प्रोजेक्ट एप्रुवलान दिवं नाकात मातशें रावा सुशेगाद बिकॉज नाव पावस पडटा पावसान कोणाक खबर ना लोकांक तुमी उचांबळ करतात ते बावडे आमचे गांव भाव सत्री घेवन उबे रावन एक प्रोजेक्ट आमी बंद केलो दुसरो आयलो अशें तांकां दिसता हें लोकांक उगीच उचांबळ करूं नाकात लोकांक सुशेगाद रावली पावस पडटा तो पडूनी हे प्रोजेक्टाक म्हजे ओपोज आहा गोंयांत कॅरींग कॅपेसिटीचो इश्यू आहा आनी त्या एरियेचे डेमोग्राफी आनी जें सगळें कितें आसा तें एक डेलिकेट इश्यू आहा थंय उगीच व्हडले व्हडले एप्रुवलां दिवची तें हांवूय म्हणटा गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर